Jesu apuita, Jesu apuita, maka duka kupan आपल्या Jesu apuita, Jesu apuita, Jesu apuita, maka duka kupan आपल्या Jesu apuita. आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता, तुका आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता, खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागी आसा, खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागी आसा, जेसू आपोयता, Jesu apuita, maka duka kupan आपल्या Jesu apuita. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो नव्या दिसाची मोठवी रिट्रीट जावन आसा. ह्या नव्या दिसाच्या मोठव्या रिट्रीटेंत जायती भाव भयणी ह्या युट्यूबार तुमी भाग घेवन आसा. जेजू क्रिस्तच्या नांवान तुमचे जिवीत आशिर्वादाचे, बेसांवाचे, फळादीक जाल्ले, करप्यान भरले जावं दी. ह्या नव्या दिसाच्या रिट्रीटेंत आमचे मदें आसतलो डिकन फ्रेडरिक. पठार्थपणा विशयांत भो आपुरबायन आमकां शिकून दिलो. पठार्थपणा विशयांत आमी मोठव्या रितीन भो आपुरबायन आयको हें पठार्थपण आमकां जायते पटी देवाच्या मोगातान वेगळें करता. आमकां कळना पळय आज भो आपुरबायन शिकून दिता. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 11 पळय. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 11 आमकां उतार देवाचें म्हणटा की म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून, म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर ह्यो संगती ह्यो तुमचे संगती हांव तुमच्या मुखार दवरता. मुखार हो म्हजो उपादेश, हो म्हजो उपदेश हांवें तुमचो मोग केलो तो हांवें तुमचो मोग केल्या बरी तुम्ही एकामेकाचो मोग करीत तुम्ही जाय. एकामेकाचो मोग करा. सिर्फ तुमच्या कुडीचो मोग करते रावचे न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू. एक दीस एक व्यक्ती म्हाका म्हणा लागलो की ब्रदर हांव जायते वर्सां कॅरिझमॅटीक ह्या फाटल्या 4 वर्सांत हांव कंटिन्यू पिडेन पडते आसा. आनी ह्या दिसांनी पॅन्डेमिकेच्या उपरांत म्हाका मिसाव वचूंक जायना, पर्सनल मागणी करूंक जायना, घडयान न्हीद येता, जम येता, कितें करचें म्हणून कळीत ना. कितेंय प्रॉब्लम्स ब्रदर देवसार खंडपटी सतयते आसा, देवसार खंडपटी अडकळे हाडते आसा, देवसार कठीण म्हाका प्रॉब्लम्स करते आसा. हांवें विचारलें रायट हांव एग्री प्रॉब्लम्स ना. भय तुजी भलायकी कशी आसा? भलायकी ब्रदर म्हाका शुगर आसा, हाय शुगर, BP आसा ब्रदर, कोलेस्ट्रॉल आसा ब्रदर. ओके वन पार्ट BP आसा आनी शुगर आसा, कोलेस्ट्रॉल आसा. ओके वन पार्ट. सेकंड भाय तूं सकाळी दनपारचे घट्ट जेवता गे? वय ब्रदर घट्ट जेवता, मोरोंक आसात न्हय गे. येस ओके नो प्रॉब्लम गुड. ओके परतून विचारलें भाय
शुगर केल्यार आमी चेक करते वय ब्रदर हर एक 2 दिसा फाटी घरांत मिशन आसा चेक करता कितली आसता बाय ब्रदर शुगराचें कितें सांगचें 400 वयर आसता शिवाय उणें जावचें भारी उणें ओके डन बाय तूं कितें जेवते कितें जेवचें ब्रदर दनपारां शीत जेवता सांजेर म्हाका शीत नातल्या शिवाय न्हीद पडना आनी इल्लेशें नॉर्मली खावचें पुरो खाता ब्रदर कित्याक म्हणल्यार ल्हान आसतना आमकां खावंक मेळना ल्हान आसतना मायन आमी 6 जाणां भुरगीं एक मडकेंत पेज उकडूची आनी लोणचें ही कितें सुकी भाजली आसा तातूंत आमी दीस काडले आतां भुरगीं बऱ्या कामार पावला ब्रदर जाय जाल्यार देवान दिला देवान दिल्लें आमकां ना म्हूण भायर उडोवंक जाताय त्या खातीर घट्ट खावचें ब्रदर हांवें कित्याक म्हणल्यार मरोंक तूं आसात न्ही तर टेंशन का लागें तें मागणें करूंक जायना मरोंक आसा आनी घाला प्रॉब्लम्स तुका घट्ट खा घट्ट जेव जालें फिनीश न्ही ब्रदर तर हांवें कालें करचें इतलेंच गे तुका तुज्या कुडीक इल्लें सांबाळ ल्हानपणाच्या वेळार कश्ट आसले पेज जेवला रे त्या पेजेन टेस्ट आसले ल्हानपणाच्या वेळार एक मास्ते भाजून केल्यार तातूंत टेस्ट आसली आतां तूं तूप घालून कायली मास्ते भाजताय तुज्या कुडीचे विश्वर मोठे जावन धाट जावन गेलात आतां कित्याक म्हणल्यार रे तुजी कूड बागवाना आज कूड आत्म्याचे जैत वरते आसा पळय म्हणजे एक कडेन थिंक करा आमची कूड आत्म्याचे जैत वरते आसा आज आत्म्यान आमच्या कुडीचेर रास चलोवंक जाय आत्म्यान आमच्या कुडीचेर रास चलोवंक जाय बट आमची कूड आमच्या आत्म्याचेर रास चलय ते आसा कूड म्हणटा न्हिदले जालें कूड म्हणटा आयतार मिसाव सांगा ना बस्क करून न्हिदलीत जालें कूड म्हणटा तेर्स नाका पुरो तुजें आंग पांग दुखतें आसा नाका तेर्स नाका जालें स्टॉप कूड म्हणटा आज पर्सनल प्रेयर नाका जालें कूड म्हणटा पळय इतलीं वर्सां तुवें बरें कर मागण्यांनी केलें आतां इल्लें रेस्ट कर धांवा नाका रेस्ट कर वेट धांवा नाका सट्ट मोरात जाल्यार पट्ट वेतले तूं नाका नो म्हज्या मोगाचेर म्हज्या जिवितांत हांव एक घडी पण रेस्ट करचें बारी उणें म्हज्या भितर आकलास कितें ह्या संवसारांत जियेता जाल्यार सांग पावल म्हणटा हांवें धांवली धांव हांव बऱ्या रितीन धांवला आमची धांव आमच्या जिवितांत आमकां मरोंक आसा 30 वर्सां 40 की 50 की 60 की 70 की 80 की आमी नेणाव देवान दिल्लीं वर्सां त्या सोम्याच्या मोगान आमच्या काळीज लासोंक जाय सोम्याच्या मोगान म्हज्या मोगाच्या परचे घडीत म्हाका एक्झॅक्टली 1 तारीख म्हणशीर कुवेट म्हाका रितीर आसली 1 तारीखेर राती 1:30 वरां थंय भायर सरला 9 9:30 वरां बॉम्बे म्हज्या मोगाचेर बॉम्बे लागेज म्हाका भायर दिवंक आसली क्विकली 11:40ची फ्लायट म्हणजे थंय थावन शिदा धांवन म्हणजे फ्लायट थंय धरलें परतून 1:05 घेवनची फ्लायट 1:35 घेवन पावला मँगलोर थंय तर म्हाका ब्रह्मावर येवंक आसलें 3:30 वरां आराधन एक्झॅक्टली 2:45 हांव ब्रह्मावर हांव इतलेंच म्हणलें देवा तुवें थारायलें हांव म्हज्या कुडीची पर्वा करना म्हाका तुज्या मोगान म्हजें काळीज लास जेजू तुज्या मोगान म्हजें काळीज लास म्हज्या मोगान आमचें थंय जण एकला तें देवाच्या मोगान तें आमचें काळजां लासूंक जाय आमकां संवसार सोडून वचूंक आसा आमी जण एकली देवाच्या मोगान थंय एक जावन रावूंक जाय जावं कूड सांगता नाका रेस्ट ह्या भयणी सांगलें बाये तूं सद्दां दनपारां वायट रायस जेवता रायट की येस ब्रदर जेवण जावंक काले खाते बाय ते आतां लंब केळी येयलात न्ही ब्रदर ती बारी टेस्ट नाही ती एक खाता ओके फाल्यां एक काम कर म्हाका कॉल कर फाल्यां परतून सेम जेव आनी फुडले केळे खा मागीर दनपारां मागीर 3 वरां उपरांत म्हाका एक कॉल कर उठोन करें कितले शुगर आसा म्हण पळय पयलीं दोनी सरी चॅक कर फास्टींग आहा ती म्हणा लेगी ब्रदर 150 मागीर जेवन जावन 2 घंटे उपरांत चॅक केलें 450 हांवें सांगलें बाये येता वायट रास केळे कितले शुगर वाडयता पळय सांजेरी सेम करते एक पटी शुगर वाडोवंक जाय तुजें सगळें बॉडी पेन सुरू जाता न्हीद येता झेम येता इल्लेशें बॉडी कंट्रोल कर बरी वस्तू खावंक आसात तुजे कुडीक जाय बरी वस्तू आसा विटामिन्स बरी वस्तू आसा बरी वस्तू खा इल्लेशें रेस्ट कर आनी बऱ्या रितीन तुजी कूड मांडून हाड तुज्या कूड तुका तुजें जैत व्हरचें न्ही आत्म सांगता बरें आयक आत्म मागणें करूं सांगता आत्म इल्लें कंट्रोल करूं सांगता आत्म तें खायनाका इल्लें डायट करूं सांगता तूं तें आयक कुडीन सांगलें आयकनाका कुडीन सांगलें आयकून लास्ट किडनी फेल जाताली डायलिसीस सुरू जातलें उठोन बसूंक जावचें ना बी केअरफुली म्हज्या मोगाच्यान ती भयण आतां दिसा 3 पटी मागणी करता आसा ते म्हणटा की ब्रदर हांवें पुरा फूड लायट केला ब्रदर म्हजी शुगर
200 वयर वचूंक तो सना बाय कितें खाते देन पळय इल्लेशी जेवता ब्रदर केळी पळय बंद केलें ल्हानसो एप्पल खाता मात्र न्हय जेवला तक्षण हांव इल्लें बरें उदक पियेता आनी मागणें करूं सुरू करता आसा हांव आतां न्हिदचें हांवें स्टॉप केलां मागीर परतून 3 वरांचें मागणें जॉयन जाता न्हीद स्टॉप म्हजी सांजेर बरो सलाड करून खाता आनी बरें आपुरबायेचें सलाड एन्जॉय करनासा राती हांव जेवला तशें न्हिदाना बरें एक जलान हांव तेर्स करता 3 तेर्स करून ताच्या मागीर न्हिदोंक येता पळय म्हज्या मगजचेर आज आमी ग्लॅटनी पोटार्थपणान बुडोवन वचो खंवचे न्हिदचे न्हिदोंक आमकां एकच दीस आसचें त्या खातीर म्हज्या मगजचेर आमची कूड आमी आपुरबायेन सांबाळूंक जाय आमच्या कुडीन देवाक महिमा दिवंक जाय आमच्या कुडीन देवाक अर्घा दिवंक जाय आमच्या कुडीन देवाक स्तुती करूंक जाय आमची कूड म्हज्या मगजचेर हे संवसाराची वस्तूची गुलाम जावन वचो आमची कूड खाणा जेवणाची गुलाम जावन वचो आमची कूड ओडण्याची गुलाम जावन वचो आमची कूड रागाची गुलाम जावन वचो म्हज्या मगजचेर आमची कूड पातकाची गुलाम जावन वचो आमची कूड देवाच्या मोगाक आमची कूड समर्पिल्ली जावंक जाय ते हात आमी त्या सुम्याक उबारया आमची काळजां त्या सुम्याक उबारया आमच्या जिवितांत जाता जाल्यार बरें करा इल्लें खंय मेळटा टायम बरें करा वसा विजीट करा पिडेस्तांक ह्या आद्वेंताच्या काळार असले सगळे जायते फावटी आमचे काजारा जिविता उतले फादर डिकन फेड्रीक तुमकां बोवापुरवें समजयतलो इवन काजारान गेल्यार तशेंच आमी जाय जाल्ले खावचे पळय इल्लेशें कंट्रोल करा आनी आमी पोटार्थपणां पडनाशें हें बरें जिवीत आमी जिवया देवाक मानतात आसले इकडे आमचे हात आमी उक्ते दवरया सुमेची सकत आमी मागून घेवया जायते वेळा आमच्या कुडीन आमच्या जिवितांत जैत वेला आमची कूड आज आमचे जैत वरिना जावं हर एक सकाळी मिसा वचूं आमची कूड सुटसुटीत जावं दी न्हय की 10 वरां मातशें न्हिदोन पडच्या खातीर न्हय आमची कूड सुटसुटीत जावं हर एक दिसा येवकरीत सेवच्या खातीर आमचें आत्मीक जेवण येवकरीस्तांतलें उंड्याचें जेजूचें मांस हर एक दिसा येवकरीस्तांतलें जेजूचें मांस आमचें आत्मीक खाण जावं दी ते जेजूचें रगत आमचें आत्मीक पिवन जावं दी पळय म्हज्या मगजचेर आमी खंयचें काम हाता घालता तें काम देव पोता पावयतलो तुजी कूड आसता तुवें सांगल्या बरें आयकूंक जाय कुडीन सांगल्या बरें तुवें आयकोवचें न्हय एकडी दोळे धांपा कितल्या बरें कुडीन सांगल्यार आयकून आज पिडेस्त जाला तुजी कूड एक दीस म्हण तुवें सांगल्या बरें तुजी कूड आयकला गे ना कुडीन सांगल्या बरें तूं आयकोन आसा गे थंय संपूर्ण जिवीत सुमेच्या समर्पण दी आनी म्हाका रिपीट कर सुम्या जेजू आज हांव तुका उलो मारता वर्सान म्हज्या कुडीन सांगल्या बरी हांव आयकोन आसा एकडी दोळे बंद करया म्हज्या मगजचेर तूं सिगरेटीचे गुलाम जाला गे कूड म्हणटा सिगरेट वड हांव कंटिन्यू वड नासा गे कूड म्हणटा पूड वड हांव तातूंच गुलाम जाला गे कूड म्हणटा सोरोपये ताचो गुलाम जाला गे हांव कूड म्हणटा हर एक दिसा मास गम्मत कर तशेंच हांव करते आसा गे कूड म्हणटा लैंगीक संवयेन तूं बुड तातूंत एन्जॉय कर तातूंच हांव बुडोवन आसा गे एकडी नियाळ करया आमचें काळीज आमचें मन आमचें जिवीत त्या सुम्या देवन म्हणया सुम्या जेजू आज पर्यंत कुडीच्या गुलामपणान सांपडोवन तुझ्या मोगातान मेकळो जाला सुम्या जेजू आस्तावन पवित्र आत्म्यान भरोवन आस्तावन पवित्र आत्म्याच्या सक्त्यान भरोवन हांवें सांगल्या बरी म्हज्या कुडीन आयकूंक जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या सुम्या जेजू म्हज्या जीव दातारा तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर सगळे देवसराची काळोखाची अंधकाराची वाईट सकत म्हाका सण्ण सुद्या बरा तुझ्या नांवान हांव मागता सगळे बंदपासा बंदली सांगल्यो पठार्थपण कुडीची ओडण्यो कुडीची आशा तुझ्या भोवभाग्यांत अमोलीक रक्तान बांदून काल्वारीच्या कुर्साच्या मनान दवरता वेळार जेजूच्या रक्तान सगळे बंदपासा तुटोव दी अडकले नापयस जावं दी सर्गीची सकत वळण दी हर एक वाईट जेजू म्हाका सुटका पावं दे हालेलुया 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 श्रवांत मारी रक्तांतला मिकल टुबडा जेजूच्या नावान आज हुकम घालता वेळा आमची कुडे पवित्र आत्म्याचे मंदिर तू देवाचे मंदिर पिढ्याचे मंदिर नाही देवाचे मंदिर देवाचा आत्मा तुझ्या भितर रस करू दे देवाचा आत्मा तुझ्या भितर रस करू दे देवाचे दैवी सगळे तुझे वळवून दे वेळा रती हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मगजचेर आमी जण एकले ह्या वेळा दिमी घालया येवकरीस जेजू स्वागत करया ताची दैवीक सगळं अनुभव करून आज ग्लॅटिनी विशांत पटार्थपणा विशांत अपूर्वायन डिकन फेडरिक आमकां शिकवण दिता आसतना आज नियाळ अपूर्वायन करया आमी
तुमची मुखामोळ हांव पळोवंक आशिता तुझ्या हजारपणान तुझ्या हजारपणान जियोवंक आशिता तुझे मुखामोळ तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशिता तुझ्या हजारपणान हजारपणान जियोवंक आशिता सुम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता हांव तुझ्या येण्याक लालयता हे सुम्यान सुम्या ये काळजान म्हज्या म्हज्या तुझे मुखामोळ तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशिता तुझ्या हजारपणांत हांव जियोवंक आशिता हजारपणान जियोवंक आशिता म्हणा तुझे मुखामोळ सुम्या मुखामोळ काळजांतल्यान म्हणया म्हज्या मुखाचें आमी उसारल्या द्वारी आनी चड आमी बळवंत जाताले सुम्या थंय एका गायनाद्वारे परतून म्हणटा आसतना सुमेच्या हजारपण आमी अनुभव करया हे सुम्या दोनी हात आमचे वयर भरून म्हणया आराधन तुका सुम्या आराधन तुका दिम्यार पडून दिमेर पडून आमी प्रणाम करता नमान तुका नमान तुका आमच्या सडवोळदारा सरपडून तुका पडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन सगळे सांगाता मेळोन आराधन ताचे जो आराधन करया ताका वाकणया ताका दिनवास्या ताच्या मोगाक आमी अनुभव करया ताची काकूत अनुभव करया ताची दैवी सकत अनुभव करया सगळे सांगता ताचे जो आराधन करया वेळा आमची बेबिरान पयस सुदी आमची कावचणी पयस सुदी आमचे सलवणी आमकां सोडणं सुद्या वेळा आमची अडकळी आमकां सोडणं सुद्या वेळा आमचे उण्यापण आमची दुबळीकाय आमची इराराय पिढेची सकत आमकां सोडणं सुद्या वेळा नमान तुका आमच्या सडवोळदारा सर पडून तुका आमी नमस्कार हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 सुम्या ते बसयले सुम्या त्या बसवण्याचेर पातळी दवरना आज मी जीवित आराम करूक म्हाका करपाला पळय जेजू वायटांतल्यान म्हाका निवार जेजू Psalm chapter 27 verse 14 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर थीर राव आनी तुजे काळीज धैर्य घेवं सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर Psalm 28 verse 8 सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर बोळ सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर बोळ सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर बोळ त्या सुम्या आराधन करया ताका स्तुती करया ताका वाकणया ताका दिनवासी आमी जाणेकले ताका स्तुती कर म्हणया हालेलुया जेजू जेजू तुका आमी आराधिता तुका आमी स्तुती करता तू आमचो आसरो तू आमच्या सर्वस्व नसाय जेजू सम्या तुका आमी वंदिता तुका आमी वाकणटा जेजू तुका आमी होगळसिता जेजू सम्या तू तुज्या परजेचे दाय दाखयतलो धनी जावन आसाय तू तुज्या भुरग्यांक राखतलो देव जावन आसाय हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 John chapter 14 verse 14 तुम्ही कितें म्हजे मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो John chapter 14 verse 19 हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 John chapter 10 verse 14 and 15 म्हज्या बकऱ्यापासून हांव म्हजो जीवच दिता म्हज्या बकऱ्यापासून हांव म्हजो जीवच दिता आमच्या जीवदात्यान आमी आराधन करया स्तुती करया वाकणी आनी म्हणया वळा आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 हालेलुया
hallelujah, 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 hallelujah. त्या समय अर्घ दिव्या ताका वाकाणया ताका दिनवासया ताजे हरी एक बसून आमी नियाळला साव ताका वंदया ताका वाकाणया तो बरो आणि बरें ते हर एक दिसा आमच्या जिवितांत तो करता. Psalm 119 verse 68, Psalm 94 verse 14, तो आपला परजो सोडचोय ना, सांडचोय ना, सांडचोय ना, सोडचोय ना. Jeremiah chapter 32 verse 17, तो हर एका वेळा आमच्या सांगात आसा, आमकां राखता, आमचो मोग करतलो तो जावन आसा, आमचो मोग करतलो तो जावन आसा, आमकां आदार दितलो तो जावन आसा. Jeremiah chapter 32 verse 17 म्हणटा की सर्वेस्परा देवा, तुवें तुज्या वर्त्या पदवेन आनी विस्तरलेल्या बावळ्यान आकाश आनी पृथ्वी रचलाय, तुका कितेंच असाध्य न्हय, कितेंच असाध्य न्हय. सर्व संगती तुका साध्य, तुका साध्य. हांगाशी एक अपूर्वाची टेस्टमनी आमी ह्या वेळार आयकुया आनी काकू दारा जेजू लागीं काकुती खातीर आमी जण एकली सांगात मेळोन मागया. प्रेज द लॉर्ड. हांव पेद्रिना कुयटान उलयतां. देवान केल्ल्या उपकाराक आर्गां दितां आनी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या भयणीच्या पुताक काम नासलें, कितलें ट्राय केल्यारूय जावंक ना. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागूंक सांगलें. ताणें आमकां देवाचें उतर दिलें. हांव आनी म्हजी भयण आनी ताचो पूत तें आमी रिपीट करीत आसल्या. आतां म्हज्या भयणीच्या पुताचें काम जालें आनी तो बोटीर पावला आनी कामाक लागला. हे उपकारा पासत हांव देवाक काळजांतावन आर्गां दितां, वाकाणटां. तशें ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस, हालेलुया, हालेलुया. जण एकले आमी सांगात म्हणून म्हणया वेळार सतमंता देवाक, सर्पद्वेदारा बापाक, सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताचे एकल्याच पुताक, आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्याने गर्भे सांभाळलो, आमकां मरितां जन्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कस सोंसलें, ताका कुसार जडलो, तो मेलो आनी ताका न्ही केलो, तो मेलामध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेलांतलो जिवांत जालो, सर्गार चडलो, सर्पद्वेदारा देव बापाच्या उजव्या बसला, थंय तो जिवे आनी मेलांची मनसुबी घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलिक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भक्षणे, कडीचे जिवानपण, सस्त्याची जिवीत. आमेन. Jeremiah chapter 31 verse 25, कित्याक थकलेल्या हांव नव्या जिवान भरतलो आनी भागवून गेल्ल्या हांव धदूश शिकतलो. आमच्या उपसर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताळेन पडून दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. Psalm chapter 84 verse 8, दळभराच्या सर्वेस्परा म्हज्या मागणे आयक, जाकोबाचो देवा कान दी. नमान बेकृपा मरले समितीचे संगता श्रम देवस्तेवन स्तेम फादर इशे जेजो. भगवती मरिये देवाची माय, आमो पिया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Isaiah chapter 26 verse 4, सर्वेस्पराचे सदांच विस्वास दवरा, कित्याक सर्वेस्पर एक सासनीक खडाप. नमान बेकृपा मरले समितीचे संगता श्रम देवस्तेव आनी सदैव फादर इशे जेजो. भगवती मरिये देवाची माय, आमो पिया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3, पण सुमी सदांच विस्वासी तो तुमकां बोळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनाशी तुमकां राखतलो. नमान बरे करप्या मरलेले समितीचे संगता श्रम देवस्तेव आनी सदैव फादर इशे जेजो. भगवती मरिये देवाची माय, आमो पिया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मार्क आमेन. chapter 9 verse 23, जेजून ताका म्हळें, साध्य जाल्यार सत म्हणटल्यांक सर्व संगते साध्य, महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. Jeremiah chapter 30 verse 11, कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसता, उलयता तो सर्वेस्पर. आज आमचे उलयतालो तो सर्वेस्पर म्हणटा की तुका वाटे राखच्या खातीर, हर एका वेळा तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा. सांगाता म्हणून म्हणया, ससनाच्या बापा,
हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून पहिलं मिस्तर माग्या म्हज्या मोगाच्यान आज कितल्या पटी आमी पिंतीसपणा आदार नसाव. साम 54 वर्स 1 म्हणटा की देवा तुझ्या नांवान म्हाका निवार, तुझ्या पदव्यान म्हाका नीत करून दी. आज प्रत्येक साम चॅप्टर 91 वर्स 10 कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुवें तंब सरशीन पावची ना. प्रत्येक तरां जरमे चॅप्टर 30 वर्स 17 हांव तुका परत्यान भलायकी दितलो आनी तुजें घाय बरें करतलो उलयता तोच सर्वेस्पर. आज माग्या विशेश रितीन आमी प्रत्येक दुबाव इराराय बेजाराय आज कोणें कितें म्हणली उतरां आज आमी करगोन त्याच कश्टान जिवन आसाव. सलवणी आमी दिसान दिसान भोगून घेता आसाव. आज माग्या सोम्याची काकूत आम्हा सर्वांचेर आमचे देवन येवं दी. वायटांतल्यान आमकां सुटका लाभय सोम्या, एक नवें जिवीत आमकां प्राप्त कर. सगळ्या बंदखणींत आमकां सुटका लाभय, तुज्या मोगान आमकां भर. सगळ्या पिंतीसपणांतावन दुबावांतावन कावजणेतावन इरारेतावन बेजारेतावन अस्कतकायतावन आमकां सुटका लाभय. हर एका वेळार तुजेर बाबार्थ दवरून पॉझिटिव्हली चिंतूंक तुजे थंय विस्वास दवरूंक आमकां आदार दी, बळ दी, कृपा दी म्हणून विशेष रितीन ह्या वेळार मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. दुसरो मिस्टर माग्या म्हज्या मोगाच्यान साम चॅप्टर 80 वर्स 19 दळबराचे देव आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखामळो सुपर जळ आमचेर फांकाय आनी आमकां सोडवण मेळटली. युवा जाणां खातीर भुरग्यां खातीर आमी समर्पीत करया. आज आमची भुरगीं हर एक घडी देवाच्या मोगाचेर सत मानून दी आनी पात्य होवन दी. प्रत्येक तरां तांच्या जिवितांत दुबाव नासतना हर एक घडये सोम्या ते एक संवची कृपा तांकां प्राप्त जावं दी. राग द्वेष अडकळ इरारे बेजारे कितल्या तरणाटे काम ना, कितले भुरगे हुशार ना ते एग्जामी सलवणी अनुभव करून आसात. आज जायती इरारे बेजारे तांच्या जिवितान आसा. हे सगळे सोम्याचे आतां समर्पीत करून सोम्याची काकूत आमच्या जिवितांत देवून येवचे खातीर सोम्याची सामर्थ्य सकत आम्हा सर्वांच्या जिवितांत देवून येवं दी. आमच्या भुरग्यांक बरो फुडार लाभय सोम्या, बरी कामां तांकां फाव कर, वायट जावन तांकां निवार म्हणून त्या विस्वासी सोम्या लागीं माग्या वेळार. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरीफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरीफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरीफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरीफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरीफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरीफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरीफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरीफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरीफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरीफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. तिसरो मिस्टर माग्या म्हज्या कोर्टान केस जावं फुरो साम वर्स 13 देवा सवे आमी जय सोडटले हांव
आमच्या दुस्मानाक तो पांय तळा मस्त दितलो आज दुस्मान झगडे लावून घाला आज विंगडपण करून घाला झुजोंक आमकां ताणें तयार करून दवरला प्रत्येक Exodus 14:14 म्हणटा की तुमी शांत रावा हांव झुजतलो तुजी वस्त तुकाच ती फावत जातली दुसऱ्याच्या वस्तूचेर आशा दवरनाका अन्यायान खंयची वस्तू भितर दवरनाका पवित्रपणान जियोवया देवाची बेसांव आमी जोड घेवया आज जे कितें आमची आसलें मात्र आमकां मेळून दी म्हणून ते जेजूला विस्वासान मागा खंडीत जावन तुमकां तुमच्या भुरग्यांक आशिर्वादीत करतलो बेसांवांनी भरतलो कृपेन भरतलो वायट तावन तुमकां निवारतलो आनी म्हण ह्या वेळार जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून सौत मिस्सेर सगळ्या कुटुंबा खातीर मागया Psalm 109:21 म्हणटा की सर्वेस्परा तुझ्या नांवा खातीर म्हज्या आदाराके तुझ्या उदार मोगान म्हाका निवार आज आमच्या कुटुंबां राखून व्हरसुम्या आमच्या कुटुंबांतले झगडे झूज इरारे बेजारे अडकळ्यो ना पयस करसुम्या आमची कुटुंबां पवित्र आत्म्यान भरसुम्या म्हज्या मोगाचें एक घडी तुमच्या कुटुंबां समर्प्या तुमच्या कुटुंबांत झगडे झूज आसा गी रीण आसा गी इवन इरारे बेजारे आसा गी हातागेली कामां जायना गी एक तर कावजिणी भिरानगी कोणी कितें म्हणलें पुरो ह्या वेळा उडा आसता गी कोणी नेगेटीव तुमकां म्हणला ह्या वेळा 30 उतरां कांतयते आसात गी 30 उतरां तुका सकयल घालते आसात गी देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक इतले भासोणी आमी आयकलां इतले प्रॉमिस वर्ड आमी आयकलां देवान उसारले ते जाला आज त्या उतराचेर पातयेणी दवरन आमच्या कुटुंबाच्या सर सान्यांक ह्या हातान आमी वयर बारया सुमेची सकत आनी सुमेची काकूत आनी सुमेची पदवी आमच्या कुटुंबाच्या सगळ्या सान्यां ते देवन येवं दी सर्गीची सकत जण एकला ते वळून वयचे ते सांगाता म्हणून ह्या वेळा म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून पांचवो मिस्सेर प्रत्येक तर मागे आमच्या पवित्र सभे खातीर प्रत्येक तर मागे आमच्या भाग्यवान पाप सेवा खातीर सगळ्या कार्डिनला खातीर आर्च बिस्पां खातीर बिस्पां खातीर याजकां खातीर डिकन्सां खातीर सेमिनरी शिक्षा सगळ्या आज ब्रदर्सांक आनी सगळ्या आमच्या पवित्र सभेक समर्पित करून मागता आसतना संसार भर नासल्या पिडेस्तांक Psalm chapter 107:20 आपले उतार दडून ताणें तांकां बरी केली तांचो जीव ताणें नासांतलो निवारलो नासांतलो आज माग्या
आज विंगड विंगड पिड्याक सांपडल्या हर एकली भाव भणी पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर मागया ही पिड्या तांचे तो सोडून सुदी समाधान तांकां लाभों दी कावचिनी भिरांत तांकां सोडून सुदी आशिर्वाद तांच्या जिवितान देवन येवं दी सर्गीची ग्रेस काय तांच्या जिवितान वाळून वचे खातीर दोनी आमचे हात वयर भरून सगळ्या पिड्यास तांकां देवा मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांबरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांबरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांबरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांबरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांबरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांबरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांबरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांबरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांबरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांबरे फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर आमच्यामध्ये असं डिकन फेडरिक ह्या आराधान ते मंदर वर्तले क्रिस्तते मोगचानो उत्तर प्रदेशाच्या जुवानपूर जिल्ल्यांत बीबीगंज म्हणल्या जाग्यार दोग जण हॉटेलांत जेवताना चर्चा करताले आनी ताणें देखलां म्हळें हांव एका स्वरा 50 तांतयां खावंक शकता आनी ताचेर चर्चा जाली आनी ताणें एकामेकाक पोंत घालें 50 तांतीं केलीं जाल्यार 2000 रुपयांचें पोंत आनी ताणें सुरू केलें खावंक 10 तांतयां केलीं 20 केलीं 30 केलीं कशेंय करून 40 केलीं 40 आनी 1 खाताना कशें तरी जालें 40 आनी 2 तांतयां खाताना ताची मोत चुकोवन सकट पडलो आनी ताका आस्पत्रेक व्हेलें आनी वाटेरच ताचो प्राण गेलो 50 तांतयां आनी 2000 रुपयां खातीर एक जीव होगडायलो 50 आनी 2 तांतयां खातानाच ताची मोत गेली आनी ह्या मेल्ल्या मनशाची प्राय जावन आसली 40 आनी 2 वर्सां आयचो विशय जावन आसा ग्लटनी म्हळ्यार पोटारपण खावगेपण इंग्लिशान ते गाद आसा ईट टू लिव डोंट लिव टू ईट म्हणजे जिवनांत जिवच्या खातीर जेवा जेवच्या खातीर जियेनाकात ताच्याक बरी गाद आमच्या गांवांत आसा दारू बरोवन गेल्लो फाटी आयलो गई दारू बरोवन गेल्लो फाटी आयलो गई पोट बरोवन गेल्लो फाटी येवना गई आनी खावगेपण मोइजेच्या काळांत जावन आसा एक्सोडस चॅप्टर 16 वर्स 18 जाणी चड एकठांय केलें ते घरा वचून मेसतना कांय चड ते उरलें ना आनी जाणी उणें एकठांय केलें ताका खंयचेंय उणें पडलें ना आनी मोइजेन तांकां सांगलें सगळी रात ते मान्ना खाण दवरचें न्ही एक्सोडस चॅप्टर 16 वर्स 20 जाणी जेवण रातीक दवरलें आनी सकाळी मेळच दवरलें तांणी किडीन खावन ताका घाण पडली कित्याक तांणी तांकां कितलें जाय ताच्या वर्तें जमा करून दवरलेलें जॉन चॅप्टर 6 वर्स 26 जेजू तांकां म्हणालो तुमी म्हाका सोदतात कोणा देखलो म्हणून न्ही
पूण तुमकां दादोशी उंडे मेळ्ळे आनी दादोशी उंडे केले म्हणून आमी तशेंच मोगाचे न्हू. जायते बटी आमी मागणे रजार करता नोवेना करता सायबिणीच्या मोगान न्ही, आमकां कितें तरी मेळटा म्हणच्या मोगान आमी नोवेना करता. फर्स्ट लेटर ऑफ तिमोथी chapter 6 verses 7 to 8. First letter of Timothy chapter 6 verse 7 to 8. आमी ह्या संवसारान येताना कांय घेवन येवना आनी संवसारान जावन पाटी वेताना आमी खंयचीय वस्तू व्हरूंक सकना. जेवंक खावंक आनी न्हेसों पांगरोंक आसा जाल्यार दादोशीच म्हणून जाय. Matthew chapter 6 verse 34. पाल्यांचें चिंतून आसकंत करिनाकात. पाल्यांचें कंत पाल्यांक, आयचें कंत आयचे दिसा पुरो. एकलो एका वर्साक 12 म्हयने आसात आमी जाणा. ताचे कडेन 11 मुडे तांदूळ आसले, 11 मुडे तांदूळ आशिल्लो. तो 1 म्हयने पयलींच उपास करून मेल्लो. तशें करचें न्ही आनी सट्टीक कंत करची न्ही. लूक चॅप्टर 12 वर्सेस 19 to 20. लूक चॅप्टर 12 वर्सेस 19 to 20. ताका एकल्याक पीक चड जाताना तो म्हणालो, हांव म्हजी आसलें कोठारां मोडटलो आनी व्हडलीं कोठारां बांदतलो. आनी म्हजेतल्याक तो सांगतालो, अदृश्टवंत मनशा, तुका जायते दास्तान केल्लें आसा, देखून सौकासायेन जिये, खा पिये गम्मत कर. आनी देव ताका म्हणालो, हत्त पिशा, आजच तुजो जीव हांव विसारतलो. तर ताणें दास्तान केल्लें कितें फायदा जालें. आनी पियोणेकार एकले धर्माक मेळ्ळे म्हणून नाकभर पियेतात आनी लेले घालतात. सांगिल्लें सांगचें, उलयल्लेंच उलोवचें. आनी एक तांची एक संवय आसा, कितें, हांवें कांय चुकीन कांय सांगलें जाल्यार म्हाका तुज्या वणांत मार. परत्यान परतें सांगचें, हांवें कांय चुकीन सांगलें जाल्यार तुज्या वणांत म्हाका मार. आनी थोड्यांनी वोंकोन घालचें आनी थोड्यांनी रागान गाळी दिवच्यो. हें पुरो धर्माक पियोन मेळटा म्हणून. आनी खाणा विशयान मोगाचें न्हू, खावगेपण केदाळ म्हणचें आमकां कितलें कुडीक जाय ताच्या वर्तें गेल्यार ताका खावगेपण म्हणटा हांव. देखून तुमी थोडी सत्राय घेवंक जाय. पयल्यान खंयची वस्त तुमकां चड पसंद आसा तें मोतीन व्हरचें न्ही. जर तर तुमकां कुंकडां मास आनी बकरे पिठो, कोरी रोट्टी म्हणटा हांव, ते खावंक मन आसा जाल्यार तें मोतीन दवरचें न्ही. दुकरां मास आनी सन्नां खावंक आसा जाल्यार तें मोतीन दवरचें न्ही. बिरयानी खावंक मन आसा जाल्यार तें मोतीन दवरचें न्ही. कित्याक हें मोतीन दवरतना तुमी पळयतात, अवकाश पळयतात खंयच्या हॉटलांत कितें मेळटा म्हणून. देखून तें मोतीन ते दवरनाकात. दुसरें, भूक लागतना मात जेवीचें. जेवण तयार जालां म्हण जेवचें न्ही. आनी चड करून प्रायवतान सकाळीं जेवताना पयलीं तुमी कितलें जेवतात खातात तितलेंच कांय नाकात. जर तर तुमी 3 चपाती खातात तांदूळ खाली 2 चपाती खाया. एक सुमार 10-10.5 वरां इतल्या खावंक दवरा. ते जाल्यार तुमकां जिरोवंक इल्लेशें सुलभ जातलें. दुसरें, जेवणाच्या मद्याकात कांय नाकात. ते मागीर एक संवय जावन पडटा. आनी तिसरें, कितलें जिरता तितलेंच खायचें. तुमी 25 वर्सांनी कितें जेवतात तें 60 वर्सांनी तितलें जेवंक जायना. तुमचेर जेवंक जाता पूण जिरोवंक साध्य ना. देखून कितलें जाता, कितलें जिरोवंक जाता तितलेंच जेवा. आनी जायना तितली वस्त कांय नाकात. जर तर तुमकां सेळ आसा, आयस्क्रीम कांय नाकात. डायबिटीस आसा तर गोडशे गुलाम जाम, रसगुल्ला आनी गोडशे वस्तू कांय नाकात. गाय जालो जाल्यार दुकरा मास खावन वचो, या मासलेंत बांगडे खावन वचो, ह्या
तरकारींत वांयगें खावन वचो कित्याक तें पुरा नंजी आनी सडटा. आनी जर तर तुमकां खाळकाय आसा जाल्यार कुंकडां मास खावन वचो. कुंकडाची कडी समिती खावन वचो कित्याक ती एक विका भशेन. आनी जेवून जातात मोगाच्या न्हू कुडले मांद्री धरचे न्ही, इल्लें चलयचें. तुमी घरा धांवन मिसाक येताना चड वाट ना जाल्यार तुमी चलोन येवचे. घरा धांवन देंवल्लेंच रिक्षार येवचें न्ही. 50% रगत आमच्या जे कुडीचें जें रगत 2 पांयान आसा. तेका पांयांक सडावळ जायचे. पांयांक सडावळी जायना जाल्यार आमी मांद्री धरता. देखून कितले तुमकां अवकाश मेळटा तितलें चलोन येया तुमी. आनी मोगाच्यानो जर तुमकां पियोणें सोडूंक आसा तर घरांत बोतले दवरनाकात. तुमी सांगतात हां सोयरे आयल्यार खंय धांवचें तें पळयलें आसय. पूण घरा तुमी बोतले दवरले जाल्यार तुमकां पिया म्हूण मन जाता. फ्रिजांत बियराचे बाटले दवरचे न्ही कित्याक इल्ले गरमी जाता आनी पिया म्हूण मन जाता. आनी शेळ जाला जाल्यार घरांत आयस्क्रीम दवरनाकात कित्याक एक तुमकां खावंक मन येता, दुसऱ्यान खाताना खावंक मन येता. देखून असली वस्तू दवरची न्ही. मोगाच्यानो गांवांत एक बटी 2 जाण स्त्रियो अशें पियेताना एक जीत केली, एकल्यान जीत केली. ती म्हणाली हांव बशिल्ले आडयेक 1 बोतल सोरो पियोंक म्हजे कडेन तांक आसा म्हणून पोंत मारलें. ते दाळा मस्त वर्सांची पयलीं 100 रुपयांक पोंत मारलें आनी ती गुटू गुटू करून ती 1 बाटली पियेली, सोरो पियेली. सोरो पियोन जाता तिची मोत नातिल्ले भशेन जालें तिका आनी ती पडली. तिका आस्पत्रेक व्हरलें. आस्पत्रेक वताना वाटेर ती अंतरली जिती लागून. 1 बाटली सोरा लागून जीत गेलें, पोंत घालें 100 रुपयां खातीर. पळया ते पोंतांत जेवणांत आनी पियोणांत केदाळाय पोंत घालनाकात. तातूंत पोंत घाल्ल्या की आनी पोंत घेतलेल्या की दोगांकी लुकसाण जाता. आमी तुमी 2 केसी पळयले. एक ते 50 तांतयांचे पोंतान मेलो आनी एका बाटल्या सोऱ्यांत ती स्त्री मेली. जपानाचो ताकेरू काबायाशी एक जिखचे खातीर वर्ल्ड रेकॉर्ड करचे खातीर 15 मिनिटांनी 8 किलो 15 मिनिटांनी 8 किलो गोरवांचे ब्रेन म्हणटात मेंदू केलो आनी वर्ल्ड रेकॉर्ड घेतलो. पूण ताचो प्रोफेशनल ताणें पयलें हांव संवय केल्ली. तशें तुमी हें जीत करनाकात, पोंत मारूंक वचनाकात. पोंत म्हणली वस्तूच वायट कित्याक तातूंत एकलो जिखता आनी एकलो चलवता. पूण एके बटेन 2 जाण चलवतात. आमी तुमी 2 दाखले पळयले. ते जायते दाखले आसात कोणाकी तातूंत जीत मेळिल्ली ना, जीख मेळिल्ली ना कोणाकी पुरो ताणें चलोवणींच. मोगाच्यानो देवान आमकां रचतना आमची कुडीची जबाबदारी आमची जावंक जायचे. जशें आमी पातकांतले जैतोरंक सदांय ट्राय करता तशेंच आमची कुडी आमकां सांबाळूंक जायचे. आमी ल्हान बाप दिसतना आमची कूड कशी जाल्ली, निर्मळ जाल्ली, कांय पातक नातिल्लें. तशेंच आमी जायते बटी पातकान धांवन जी करूंक आमी ट्राय करता आनी आमी कशें मिणकन जैत व्हरता. तशेंच कुडीची आमी एक सत्र आयकूंक जाय. चड देखून आमी काजाराक वताना कितें करता, पयलें काजारच्या माटवांत व्हंकल न्हवरो टायमार येनात ताच्या पयलें कितें दितात तें आमकां स्टार्टर म्हण दितात. स्टार्टर कांय म्हण जाता कित्याक त्या वेळार भूक लागता आमकां. खाता पियेता आनी व्हंकल न्हवरो हॉलाक येताना आमचें पोट भरिल्लें आसा. उपरांत आमी कितें करता, त्या बुफेक वचून एक 20-25 बोगाचे हें आसता कळ्ळें ते स्टार्टर ते पुरा तरकारेचे गी आनी खंयची भाजी तें पुरो आसता ते इल्लें आमी तयार करता, प्लेटीन घालता. उपरांत
3-4 बगाचे मांस आसता तें घालता हांव. दुकरा मांस आसता, इडल्यो आसात आनी बकऱ्याचें मांस आसा. पुरा भरून आमी कितें करता हांव प्लेट भरता हांव. मागीर जेवंक जाता गे स्टार्टरान तुमचें पोट भरलां मागीर खंय जेवचें. मागीर नांव कितें इल्लेशी 1-2 कितें खातात उरलेलें खंय घालतात आमी त्या बास्केटीन घालता हांव. हें एक व्हडलें एक पातक म्हाका न्हू. कित्याक त्या शेतकाऱ्यान ताचे खातीर हर एका जेवणाच्या त्या भाता खातीर ताणें वावंट काडल्या. तशेंच त्याच्या शेतान धांवन शहराक येयलें जाल्यार त्या ट्रान्सपोर्टान मेहनत काडल्या. तशेंच त्या रांदप्यांनी मेहनत काडल्या. आनी तुमकां जेवंक जायना तितलें खाण घेतात आनी ते मागीर पाड करतात. एक वायटाची गजाल. जर्मनींत मस्त हॉटेलांनी जर तर तुवें जेवण सोडलें जाल्यार ताका फायन भरचें पडटा. तुमी पयशे दितात खरें पूण जेवण सोडलें जाल्यार ताका फायन भरचें पडटा. बिकॉज दे कॉल इट ए नॅशनल वेस्ट. कोणाकय जेवण पाड करूंक अधिकार ना. कितलें जाय तितलें ते जेविचें. जायते बटी आवय कितें करतात तांच्या भुरग्यांक जेवण सट्टी घालतात. चड करून चरक्यांक. का रे कांय ना जाल्यार शिकताय कशें रे म्हणून. मागीर तांकां जेवंक जायना जाल्यार ते कोण जेवतात आवय जेवतात. आनी तें तांचें वजन वाडटा. कित्याक सदां इल्लें सट्टी जेवण तांचें वजन वाडटा. देखून भुरग्यांक कितलें जाय तितलें दिया. भूक लागली जाल्यार तो परता निसान जेवता ना म्हणून न्ही. देखून सट्टी वाडोवंक कसो नाकात. सट्टी वाडल्यार तुमकांच लुकसाण जाता. देखून मोगाच्या न्हू. आनी आमी आज जाता न्हू कशें आमी आत्मीक शरिराची जबाबदारी घेतला ओंगी तशेंच आमच्या ह्या कुडीची आमी जबाबदारी घेवंक जाय. तेन्ना आमी देवा कडचे परतान फाटीं वतना देवाक एक खुशेन आमकां फाटीं घेवंक जायचे. तशें आमी जिवंक जायचे. तर आज जावन कितें जाय तितलेंच जेवा. सट्टीक जेवी नाकात. कितलें पियोंक आसा तितलेंच पियात. सट्टी पिया नाकात. आनी जेवण पाड करनाकात. हालेलुया. आवे मरिया. आमेन. आम्ही सगळे देमी गेल्या डिकन फेडरिक आमचे तर विशेष रीतीने आवडा मागणी करतलो. मोगळा बापा तुवें आमकां तुज्याच सारकें आमकां रचलाय. आमकां एक बरीशी कूड दिल्याय. मन जाती भाशेन न्ही आमकां मनशा भाशेन तुवें एक बरी कूड दिल्याय. ती सांबाळूंक आमकां कृपा दी. कावगेपण आमकां येनाशें कर. आमी आमच्या कुडीक कितलें जाय भलायकेक कितलें जाय तितलेंच आमकां खावंक कृपा दी. आनी पियोण्यांतलें आमकां सुटका दी. कित्याक जायतो लोक पियोण्यांत तांच्या मोरच्या आवदेच्या पयलेंच मरता तें आमी जाणाव. आमच्या मदें कोणाकय पियोणेची संवय आसा जाल्यार तांकां पियोणें काडिचें जाल्यार तें काडून उडोवंक तांकां एक सकत दी. तुजी कृपा दी. मरिये माये जशें तूं आमच्या खातीर सदांय आमकां कळनासतना तूं आमच्या खातीर मागताय तशेंच आमकां आमचें तावन कावगेपण आनी पियोणेपण काडून उडोवंक आमकां बळ दी. आमच्या खातीर सदांय तूं जेजू लागीं माग. आमी एक ही कूड जशें बावतिजमाच्या वेळार आशिल्ली की तशेंच ह्या संवसारांत धांवन दुसऱ्या संवसाराक वतना ती तशीच अपुरबायेन उरशी करूंक आमकां कृपा दी. हालेलुया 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 आवे मरिया आमेन. आमची तकले भागव्या निमाण बेसावांक आमी तयार जावया.
प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगच्चनो, आज 5 तारीख दुसऱ्या दिसाची रिट्रीट जावन आसा. सांजे 7 ते 9 कुटुंबा खातीर विशेष मागणे येया समयाच्या मोगाचो अनुभव करा. फाल्यां विशेष पिडेस्त खातीर आनी खंयच्याय तराची पिडेस्त आसा तांकां घेवन येया आनी विशेष मागणे. 7 तारखेर पवित्र सभे खातीर पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर वायट संगतावन वायट संवयतावन आनी सगळ्या बंद कणितावन सुटका मेळचे खातीर 8 तारखेर प्रत्येक 7 ते 2 वरां नायट विजीर सगळ्या विशेष गरजे खातीर मागणे. सुकाय नासतना भायरेन येशीन दिशेन सगळे पावणे येया समयाच्या मोगाक आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचें 10 तारखेर इन्फंट जिजस चर्च डोंबिवली सकाळीं 10 ते 5 तारखेर विशेष अर्घ वाकाणी आराधन आनी हांव आनी फादर नवीन त्या सुवातेर आसतलो. येया समयाच्या मोगाचे अनुभव एकामेकाक सांगा. दैवीक सकत आमी अनुभव करया. आद्वेंताची एका दिसाची रितीर बॉम्बे. तशेंच म्हज्या मोगाचें अनेक आद्वेंताची सांजेची रिट्रीट 13 तारखेर मोरोल सेंट जॉन त्या सुवातेर मोरोलच्या सुवातेर 7 ते 7:30 मिसाचें बलिदान 7:30 ते 10 विशेष अर्घ वाकाणी आराधन त्या सुवातेर चलोवन वतात आमी. म्हज्या मग येया समयाच्या मोगाचो अनुभव करया. जाणेकले ह्या दिसांनी येया. 16, 17, 18 तारखेर प्रत्येक तरान पुत्तूर त्या सुवातेर सांजेचें ओपन कन्वेन्शन आसा. म्हणजे आतांच तयार रावा. आद्वेंताचे मोठे 3 दिसाच्या रितीरे तुम्ही भाग घेया. क्रिसमसचो हप्तो लागी येते आसतना आत्म्याची तयारी करया. तशेंच म्हज्या मागा म्हजे खातीर आनी मागया आमी एकामेका खातीर 4 टेस्टमनी आयकुया. ह्या बॅरीनच्या रितीर विशेष रितीन एक तेर्स तुमी करूंक जाय आनी खंडीत जावं तो जेजू तुमकां आनी जण एकल्याक आशिर्वादीत करूं दी. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आयकुया. त्या सुमयाक आमी अर्घा दिवया. वाकणी आनी दिनवासया. अर्गां जेजू ओगळाप जेजू. म्हजें नांव प्रिती डिकोना. हांव मंगळूरतावन उलयतां. हांव इस्कॉलान वावर करतां. आमच्या इस्कॉलाचे 25 नोव्हेंबर स्कूल डे आशिल्लें. ताच्या आदल्या दिसा 2 दीस पावस आशिल्लें. त्या दीस कठीण मोड आशिल्ल्या वरवीं येवनचे बरी जाल्लो. पूण हांवें सर्विसपरा कडेन विस्वासान वर्ड ऑफ गॉड भक्तीपणान रिपीट केलें. पूण सगळ्या दिसा स्कूल डे जाता मसर कांयच पावस येवंक ना आनी बऱ्या तरान फंक्शन जालें. इतल्या व्हडल्या आजाप सर्विसपरान केल्ल्या ताका जावं महिमा आनी वगळाप. हालेलुया हालेलुया. हांव दिप्ती बेंगलोरतान उलयतां. म्हजो मामा शेतांत काम करतना ताका कठीण हृदया दूख आयिल्ली. मागीर ताका तशेंच हॉस्पिटलाक व्हरून एडमीट केलो. मागीर ताका हार्टांत ब्लॉकेज जाला म्हूण खबर मेळ्ळी आनी ताच्या शेतांत ती पिकल्ले भात आनी पुरा तशेंच आसलें. पावस ह्या जानवरां येवन नास जातीत कोणा म्हूण आमकां खंत आसलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी ती वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासली. डॉक्टरान म्हज्या मामाक 5 दीस एडमीट जावन रावचें म्हूण सांगलें. पूण देवान ताका 3 दिसांनी डिस्चार्ज जायशें केलें आनी ताचे शेतांतले पिकल्ले भाती कांय जायनासतना राखलें. हे घडल्लें सुमार 5 म्हयन्यां फाटीं आनी आमकां लास्ट विकांत कळ्ळें की ताका हार्ट अटॅक जाल्ले म्हणून. इतलें व्हड आजाप केल्या म्हज्या जेजूक जावं अर्गां. म्हजे आनीक साक्ष जावन आसा. म्हज्या मावशेक एक हात सुमार 1 वर्सा थावन कठीण दुखतालो. ताणें मस्त वखद केलें. खंयचेय वखदान तिका गूण जावंक ना. कितेंय जडायेचें काम करूंक तिच्यान जायनातलो. मागीर तिणें म्हाका ब्रदर प्रकाशाक डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडूंक सांगलें. हांवें म्हाका मेळ्ळें वर्ड ऑफ गॉड तिका शेअर केलें आनी आमी सदां रिपीट करनासल्यो.
आतां तिचे हात इदूक गूण जाला आनी कांयच त्रास नासतना आतां ती सकड काम करता. इतले व्हड आजाप केल्या म्हज्या देवाक जावं अर्गां. आनी देवाचें उतर क्रियात्मक आनी जिवे म्हण देवाच्या उतरा मुखांत आमकां कळयल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. आलेलुया आलेलुया. म्हजें नांव फ्लविया. हांव नवरतावन साक्स दितां. म्हज्या भावा खातीर हांवें मागूंक सांगलें ब्रदर प्रकाशा लागीं. ब्रदर प्रकाशान म्हाका कोटेशन दिल्लें, बायबल वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांव रिपीट करनासलें म्हज्या भावा खातीर. तो 1 वर्स जावन तो भायल्या गांवांत वयचें ट्राय करनासलो. तेचें जाते नासलें, एक ना एक प्रॉब्लम जाते आसले. ते दडा आतां नोव्हेंबर 24 तो भायल्या गांवांत पावलो बरे भशेन. तेका धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागतां. थँक्यू गॉड. थँक्यू. प्रायज द लॉर्ड. म्हजें नांव विल्मा. हांव उडपितां. देवान म्हजें थंय केल्ल्या बरेपणा खातीर हांव साक्स दिवंक आशेतां. साक्स दिवंक गळे केल्ल्या खातीर पाश्चाताप पावतां. म्हजी पयली साक्स म्हजो पूत बऱ्या भशेन कितेंच हट नासतना स्कुलाक गेल्ल्या खातीर. दुसरी साक्स आमचे बांयचें काम बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर. तिसरी साक्स म्हज्या फ्रेंडाची डिलिव्हरी कितेंच प्रॉब्लम नासतना बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर. चवथी साक्स मामाची विजा मेळ्ळ्या खातीर. तशेंच म्हज्या जिवितांत हर एक रितीचो उपकार फावो केल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू.